लहराची जात्रा झाली आणि किती ऍक्सिडेंट आम्ही त्याच्या निश्चितपणे असतात त्यांना गोंयांतच ना त्यांना त्या भायल्यान रावू शकना राज्य सरकाराचे सगळ्याचे प्रतिनिधित्व करता खंयच राज्यशास्त्राची खंयच मुणीव ताणें खंय निर्माण केला अशें काय ना तो मना विशय धरपाचो ना अशें म्हाका दिसता तुमी इतले पर्टिक्युलर म्हणा कारण हांगा आसल्यार सगळी गोष्टी आमी राजकारण म्हणूनच न्हय ते समाजकारण म्हणून सुद्दां आमी प्रत्येक गोष्टी आमचें जें योगदान दिया तें कितें दिल्लें आसा तिसरी गोष्ट जी फटीत आनी जें कितें सांगलां तें ऑलरेडी मुख्यमंत्र्यान क्लियर केल्लें आसा ऑलरेडी जो काही जें कितें जाता तें जर चूक आसत तर सरकाराक मदत दिसची ना तें विड्रॉ करपाक आणि म्हणून लोकांच्या हिताच्या आड जर कितें आसत तर सरकार सदांच तयार आसा आपली भूमिका एक पावल फाटीं घेवपाक काय ना म्हणून तातूंतल्यान हें कितें काही आज परिस्थिती दुसरी बाजू असते प्रत्येक विषयाची दुसरी बाजू असतात आणि म्हणून या सगळ्या खंय पर्यावरणाचो रास जावन गोंयचे हें जावन गोंयचे वायट जालें कोणाकूच नाका आमी सुद्दां राजकारणांत तेच खातीर येयल्यात की गोंयचे सामान्य मनशांचे म्हणून सामान्य मनीस हो सगळे तरेच्यो सुविधा ताका मेळपाक जाय ही तगलें धरून आसा त्या सगळ्या मोठ्या हातूंत फाटीं फुडें जाता तातूंत तें जायना म्हणून ताका सुदारणे जावं आमी सदांच भारतीय जनता पार्टी ओपन आसा सगळ्या हातूंतल्यान खंय तरी चुकलो जाल्यार सुदारपाक ओपन आसतली आनी म्हणून ह्या हातूंतल्यान जें कितें जाता तातूंत भारतीय जनता पक्ष आपल्या हट्टान कितें तरी करता अशें केन्नाच जावना हेजे फुडें जाता स्पेशल स्टेटसाचे तुझे मत कितें स्पेशल स्टेटस जो आसा पळय ते घटनेचें कितें आसा हांव ताका थँक्स म्हाका तो मेळिल्लो पर्सनली आमची चर्चा जाल्या आणि खरें तर स्पेशल स्टेटस म्हणून खरें म्हणशी जाल्यार घटनेक असो स्पेशल खंयचे स्टेटीक स्पेशल स्टेटस दिवपाचें खंयचेच हें ना काही रूल ना किंवा काय ना गोंयाचें जर कल्याण जाता आनी हितून जर जाता आमी ताजे बरोबर निश्चितपणे आसता ते रुलांक जातले एज पर कॉन्स्टिट्यूशन तें जर आसा जाल्यार ते गोंयांत येवपूच जाय असो आमची मागणी आसता TCP अंडर 39 आणि 17 ना एक तुम्ही जे आसा पळय सांगला पळय